या अवस्वराचो पोषक लिओ पेरेरा आनी कुटुंब कुलशेकर. मोगाचनो हांव बायबल वाचतां या आय रीड द बायबल ह्या कार्यक्रमाक तुमकां सोमेस्तांक हांव मोगाचो स्वागत मागतां. भोवसो आपुरबायेचो अवकाश आमकां देवाची वळख मेळोवंक, देवाचें उतर वाचूंक, जाणा जावंक. पयल्यान पयलें तुमकां सोमेस्तांक विक्षकांक जी कोण ह्या कार्यांत भाग घेतात तुमकां सोमेस्तांक हांव अभिनंदन पाठयतां. आयच्या ह्या अवस्वराक प्रायोजक जावन आसात लिओ पेरेरा आनी कुटुंब कुलशेकर. हांकां म्हजो प्रणाम आनी उपकार हांव मागतां. आज आमचें गमन द्वितीनियम पुस्तकांत विशीं. वी फोकस ऑन द बूक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी. तर द्वितीनियम पुस्तक खंयसर आमकां मेळटा. आमकां सोमेस्तांक कळीत आसा बायबलाची सुरविल्लीं 5 पुस्तकां जावन आसात पेंटेट्यूक म्हणटा आमी ताका. आनी ह्या 5 पुस्तकां पैकी 11 पुस्तक जावन आसा द्वितीनियम. आनी हें द्वितीनियम म्हणलो पुस्तक असले एका सन्निवेशान मेळटा जंय इस्रायल लोक बासायल्या गांवाक पावच्या हुंबरार आसतना थंयसर द्वितीनियम पुस्तकाचो संदर्भ आसा. आज आमच्या मोतींत थोडीं सवालां आसूंक पुरो. ते सवालांक सारकी जापी मेळटात गिनानगी म्हणून हांव नेना, तरी पूण आमी जाता तितलें शिकोवंक आमी प्रयत्न करया. द्वितीनियम म्हणलो शब्द द्विती नियम, कन्नडांत द्वितीय म्हणून आयकलां, म्हणजे दुसरें. आनी नियम म्हणजे आमकां कळीत आसा नियम, धर्मशास्त्र आनी त्या देखून दुसरो धर्मशास्त्र ह्या द्विती नियम. इंग्लिशांत सांगचें तर सेकंड लॉ. ड्युटेरो म्हणजे सेकंड आनी नोमस म्हणजे लॉ ह्या धर्मशास्त्र. आनी त्या देखून इंग्लिशान ड्युटरॉनॉमी. आनी त्या देखून मोगाच्यानो ते केवल एक दुसरे नियमशास्त्र या तर धर्मशास्त्र मात्र न्ही, बगर हाचे सांगाता ते एक धर्मशास्त्राची प्रती म्हणजे कॉपी ऑफ द लॉ म्हणून सांगतात. मोइजेन जेन्ना धर्मशास्त्र सुरविल्लें धर्मशास्त्र दिल्लें तवळ आसलो लोक द्वितीनियम संदर्भा वेळार तस्सो लोक न्ही, म्हणजे 40 वर्सां येदोळसो जाल्लीं आनी जीं कोण भुरगीं आसलीं तीं येदोळसो व्हड जाल्यांत. हाचे सांगाता आमी आनी एक संगत आमी चिंतूंक जाय. म्हणजे द्वितीनियम असलो एक संदर्भ की थंयसर मोइजे सुरविल्ल्या धर्मशास्त्राचे उगडास तांकां हाडटा. आमच्या दिसपट्ट्या कन्नडा ग्रामरांत ह्या व्याकरणांत आमकां 3 तरांचे काल आसात. भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल. भूतकाल म्हळ्यार जें कितें आदलें जाल्लें, वर्तमान काल कितें म्हणजे आतां कितें जाता, आनी भविष्यत काल म्हणजे आनी मुखार जावचें तसलें. मोइजे ह्या इस्रायल लोकांचें भूतकाल म्हणजे आदलें जाल्लें परत ताका उगडासाक त्या लोकांक उगडासाक हाडून येता. आनी आतां तांणी कितें करी जाय म्हणून तांकां सांगता मात्र न्ही, बासायल्या गांवां गेल्या उपरांत तांणी कशें जिये जाय, देवाचो तांणी कशें मोग करी जाय, ताचे उपास तांणी कशें पाळी जाय म्हणून ह्या द्वितीनियम पुस्तकांत मोइजे तांकां सांगता. तर मोगाच्यानो हो पुस्तक द्वितीनियम म्हणलो पुस्तक बरयल्लो कोणें. सुदैवांच्या त्या दस्तुरे ह्या संस्कृते प्रकार तांच्या समजणे प्रकार हो पुस्तक बरयलो मोइजेनस. आमकां द्वितीनियम पुस्तकाच्या पयल्या वाक्यांतच आमकां मेळटा मोइजेची उतरां ही म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा. हाच्या सांगाता पोरण्या तेस्तमेंतांत थोडे बुकांनी म्हणजे ऐतिहासीक बुकांनी, थोड्या बरोवपांनी, थोड्या प्रवादाच्या पुस्तकांनी आमकां आयकूंक मेळटा की मोइजेच्या नियमशास्त्रांत थोडी उतरां थंयसर तांच्या बुकांनी तांणी उल्लेख करतना हे मोइजेनच बरयल्लीं उतरां म्हणून असली एक समजणी आमकां मेळटा. मोगाच्यानो तर हो बूक हो द्वितीनियम म्हणलो बूक खंयसर बरयलो जावन आसा. इस्रायल लोक येदोळस तांच्या इजिप्तांतावन तांबडो दर्यो उतरून जेन्ना बासायल्या गांवाक वेच्या हुंबरार आसात तसले एका संदर्भार
म्हणजे मोवाब देशाच्या एका कोणशार न्हंयच्या एका पलतडी ती आसात आनी थंयसर द्वितीय नियम पुस्तकाचो संदर्भ दिता. मग अचानक अनेक सवाल आमच्या मोतींत केदळा हो द्वितीय नियम पुस्तक बरयलो जावन आसा. आमी सांगचें तर जळण्यारांच्या समजणे प्रकार 1440 आनी 40 आनी 100 इसवेंत इस्रायल लोक येदोळस इजिप्तांतावन तांबडो दर्यो उतरून बसयल्या गांवांत येवशी तो समकता. 1440, 40 आनी 100 इसवेन म्हणजे क्रिस्ता शकानय क्रिस्ता पूर्व जेजू ह्या संवसाराक येवच्या त्या काळा पयलें. 40 वर्सां अरण्यांत रावून म्हणटा आसतना 1440 आनी 100 इसवेंत द्वितीय नियम पुस्तक अस्तित्वाक आयलो म्हूण येता. तर मग अचानक ह्या पुस्तकांत कितें आसा? थोड्या उतरां सांगचें तर ह्या पुस्तकांत देवाची वळख मात्र न्ही, देवाची वाटो आसा, ताची येवजण आसा आनी देव कितें इस्रायल घरांत हांव अपेक्षिता तें आमकां द्वितीय नियम पुस्तकांत आमकां मेळटा. थंयसर एक ल्हानशें प्रस्तावन, मोइजेचीं 3 प्रवचनां आसात आनी निमाणें एक मोइजेचें मरण आनी ताची निमाणीं उतरां थंयसर आमकां मेळटा. तर संदर्भ आयला हे आमच्या क्विजाक म्हणजे द्वितीय नियम पुस्तकांतले पयल्या अध्यायातावन 15 अध्याय म्हणसर ह्या अध्याया वयर एक क्विज आमी सोलोवन व्हरतले हांव. एक थोड्या उतरांनी सांगचें तर ह्या अध्यायांनी म्हणजे सुरविल्ल्या 15 अध्यायांनी कितें आसा. थंयसर आमकां देवाचें विश्वासीपण पळोवंक मेळटा. थंयसर आमकां देव इस्रायल लोकांतावन कितें अपेक्षिता म्हणून मोइजेच्या उतराद्वारे सांगचें तसले एक बसावणी जावंक पुरो, नियमां जावंक पुरो आमकां आयकोंक मेळटा. ताच्या सांगाता बसयलो गांव केंच्या मापान आशिर्वादी जाता असले विशयी आमकां पळोवंक मेळटात आनी हाच्या सांगाता जायती शिकोवण जावंक पुरो. हें सर्व मोइजे जें कितें येदोळसो 40 वर्सां पयलीं ताणें सांगिल्लें हें सर्व परत परत तो सांगता आनी असो उल्लेख निर्गमन पुस्तकांत आसल्या बरीच थोड्या मापान आमकां द्वितीय नियमांत परत पळोवंक मेळटा. तर हांव चिंतां तुमी समेस्त तयार ह्या 40 सवालां आसच्या ह्या क्विजांत भागीदार जावंक तुमी समेस्त अत्रेकतात म्हूण म्हजी पातयेणी. मग अचानक द्वितीय नियम पुस्तकाचे पयले 15 अध्याय आमी वाचचे. कायंडली रीड ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 1 to 15. बायबलांत आसल्या बरी तुमचे जापी धाडूंक हांव तुमचे लागीं उलो करतां. वी रेकमेंड द बिब्लिकल टर्म्स इन युअर आन्सर्स. कायंडली मेक यूज ऑफ द NRSV वर्जन. वी रेकमेंड दॅट. तर मग अचानक पयलें विधान खाली जागे भरती कर या तर फिल इन द ब्लँक्स. पयलें सवाल क्वेश्चन नंबर 1. हे नश्टे पिळगेंतलो कोणूच एकलो मनीस हांवें तुमच्या पुर्वजांक बसयल्लो तो समृद्ध देश देखचो ना. डॅश असो पूत डॅश मात्र तो देश देखतलो. दोन्ही जापी सारखे आसूंक जाय. दुसरें सवाल. तेन्ना त्या दोंगराळ प्रदेशांत वस्ती करून आसलेले अमोरीत तुमचेर डॅश परी पडले. तांणी तुमकां धांवडावन व्हेलें. तिसरें सवाल. कादेश बार्नेया तावन झेरेदाच्या वळा पर्यंत आमी केल्ल्या पयणाक डॅश वर्सां लागलीं. तितले भितर सैनिकांची सगळी एक पिळगी सर्वेस्परान सपूत घेवन सांगले प्रमाणे शिबिरांतली नास जाल्ली. चवथें. पूण तुमकां सर्वेस्परान इजिप्तांतली डॅशांतली भायर काडल्यांत करच्याक तुमकां आपली परजा आनी तसली परजा तुमी आज जावन आसा. पांचवें सवाल. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव एक भस्म करपी डॅश.
डॅशाक सोसिनातलो देव तो. 2 जापी थंयसर आसात. दुसरें विधान, सारकी जाप विन्स. चूज द करेक्ट आन्सर. क्वेश्चन नंबर 6. सगळी इस्रायल परजा खंयसर आसतना ही उतरां म्हणजे सगळो द्वितीय नियम मोइजेन उलोवन सांगल्ली? ए. पारानांत, बी. जॉर्दानांत, सी. तोफेलांत, डी. जॉर्दान न्हंयच्या पलतडी. क्वेश्चन नंबर 7. डॅश पर्वताचेर चड आनी ताच्या शिखरांतावन उत्तरेक, दक्षिणेक, उदेंतीक आनी अस्तंतेक तुजी नदर घाल. सारकें पळय, कित्याक तूं जॉर्दान उतरून बिलकुल वेसोनाय. ए. पिसगा, बी. सिनाय, सी. हॉरेब, डी. ताबोर. क्वेश्चन नंबर 8. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका म्हळें, तुमी ह्या दोंगराळ प्रदेशांत येदोळ पर्यंत भोंवल्लें पुरो. आतां तुमी डॅशाक वसा. ए. उदेंतीक या पुर्वेक या मुडलाक, बी. पश्चिमाक या पडलाक, सी. उत्तरेक या बडगाक, डी. दक्षिणेक या तेनकाक. क्वेश्चन नंबर 9. कोणे अस्र्याच्या शहरांत आसरो घेवयेत? ए. पूर्व योजन करिनासतना जिवेशी मारलेल्यान, बी. दुस्मनकायेन जिवेशी मारलेल्यान, सी. अप्रूप जिवेशी मारलेल्यान, डी. जिवेशी मारिनातल्यान. क्वेश्चन नंबर 10. सर्वेस्पर तुजो देव ह्या राष्ट्रांचो तुजे मुखार एका फाटल्यान अनेकांचो नाश करतलो. एकच फावटी तांचो सत्यानाश करूंक तुज्यान जावचें ना. तशें करशी जाल्यार डॅश संख्या वाडोवन तुका आपाय हाडटली. ए. क्रूर मनजांतीची, बी. दुस्मानांची, सी. परगाव्यांची, डी. नागरिकांची. तिसरें विधान, एक या 2 उतरांत जाप दी. आन्सर इन अ वर्ड ऑर 2. क्वेश्चन नंबर 11. देवान इस्रायल परजेक रातीक केंच्या रुपान वाड दाखयली? क्वेश्चन नंबर 12. देवान इस्रायल परजेक दिसाक खंयच्या रुपान वाट दाखयली? क्वेश्चन नंबर 13. खंयच्या अध्यायांत आमकां 10 उपादेश विशीं वाचूंक मेळटा? क्वेश्चन नंबर 14. द्वितीय नियम प्रकार खंयच्या पर्वतार देवान सल्लो केलो? क्वेश्चन नंबर 15. कितले दीस आनी रात मोइजे सल्ल्याच्यो फळयो घेवंक पर्वताचेर आसलो? चौथें विधान, खाली जागे भरती कर. फिल इन द ब्लँक्स. क्वेश्चन नंबर 16. म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर शिक्षा तांचे 3रे आनी 4थे पिळगे पर्यंत. म्हजो मोग करतल्यांक दया डॅश पिळग्यां पर्यंत. क्वेश्चन नंबर 17. आपूण तुका दितलो म्हूण बसयल्या डॅश वाळतेल्या देशांत तूं समृद्ध जातलोय. सगळ्या तुज्या डॅश डॅश आनी डॅश म्हणजे 3 संख्यो सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. क्वेश्चन नंबर 19.
तांचे पैकी वाचून उरलेल्या आणि तुमचे तावन लिपोन रावलेल्या मोदें सर्वेस्पर तुजो देव डॅश धाडटलो आणि तांचो नाश करतलो. क्वेश्चन नंबर 20. देवाच्यास डॅशान बरयल्ल्यो फातराच्यो 2 फळयो सर्वेस्परान म्हाका दिल्यो. 5वें विधान. सारकें या चूक. ट्रू और फॉल्स. क्वेश्चन नंबर 21. ह्या सगळ्या 40 वर्सांनी तांचे वयली मुस्तायकी पिंजोवन सकला पडोवंक ना वा तांचे पाय सुजोवंक नांत. क्वेश्चन नंबर 22. मेल्ल्यां खातीर रुदान करतना तुमच्या आंगार गाय करून घेनाकात आणि तुमच्या कपला वयले केस तासी नाकात. क्वेश्चन नंबर 23. खंयच्याय म्हूण जातीक कसलेय आयब आसल्यार तें देवाक समर्पियेत. क्वेश्चन नंबर 24. लोकांनी केल्लें तें वासरू मोइजेन घेतलें आणि तें उज्यांत लासून कुडके कुडके कर्ण आणि ताचो बारीक पिठो करून तो पर्वत तावन देंवून येता त्या व्हाळांत उडयलो. क्वेश्चन नंबर 25. देवान मोइजेन फोडून घाल्ल्या पयलेच्या फळयांचेर बरयल्लीं उतरां बरयलीं आणि मोइजेन त्यो रुखाडाच्या पेटेंत घाल्यो. सोवें विधान. सारकी जाप विन्स. चूज द करेक्ट आन्सर. क्वेश्चन नंबर 26. मुनीस डॅश वरवीं मात्र जियेना बागार सर्वेस्पराच्या तोंडांत तावन येता त्या हरयेक डॅश वरवीं जियेता. ए. सक्ते वरवीं. बी. उतरा वरवीं. सी. मागण्या वरवीं. डी. खाणा वरवीं. ई. उंड्या वरवीं. क्वेश्चन नंबर 27. भाशणाचो राय कोण? ए. फरावो. बी. ऑग. सी. जोशुआ. डी. सिहोन. क्वेश्चन नंबर 28. आपल्या देवांची पुजा करतना तांणी आपल्यास डॅश लेगून उज्यांत लासल्यांत. ए. गुलामांक. बी. पुतांक आनी धुवांक. सी. मोनजातींक. डी. भावा भयणींक. क्वेश्चन नंबर 29. पळया हांव आज तुमचे मुखार ए. मन्ना आनी कडपांतलें उदक दवरता. बी. आशिर्वाद आनी शिराप दवरता. सी. मांस आनी रगत दवरता. डी. नियमा आनी कायदे दवरता. क्वेश्चन नंबर 30. हेशबोनाचो राय कोण? ए. फरावो. बी. ऑग. सी. जोशुआ. डी. सिहोन. एक या 2 उतरांन जाप दी. आन्सर इन अ वर्ड ऑर 2. क्वेश्चन नंबर 31. मोइजेन कितल्यो फळयो घेतल्यो आनी धरणीक मारल्यो? क्वेश्चन नंबर 32. खंयच्या कुळयेक बसयल्ल्या गांवांत वांटो ना? क्वेश्चन नंबर 33. दशमांश दितना देव खंयच्या कुळयेक विसरूंक नजो म्हूण सांगता? क्वेश्चन नंबर 34. आपले हेब्रेव भाव वा हेब्रेव भयण आपणाकच विकीत जाल्यार खंयच्या वर्सा ताका सुटका दिवंक जाय? क्वेश्चन नंबर 35.
हांवें तांकां दिल्ल्या आज्ञांची वाट तांणी येदोळूस सांडल्या आनी आपणा पासत डॅशाची एक मुर्ती केल्या. 8वें विधान, खाली जागे भरती कर. क्वेश्चन नंबर 36. पूण तूं रगत खायनासता रावूंक सत्राय गे, कित्याक रगतांत डॅश आसा. क्वेश्चन नंबर 37. हर एक वर्सा तुवें ओंपलेल्या शेतांत जाल्ल्या पिकांतलो डॅश तुवें विंगड दवरूंक जाय. क्वेश्चन नंबर 38. हर एक डॅशव्या वर्सा तुवें रीण माफ करूंक जाय. क्वेश्चन नंबर 39. तुवें तुज्या गोरवांचें आनी बकऱ्यांचें हर एक डॅश सरस्परा तुज्या देवाक समर्पूंक जाय. क्वेश्चन नंबर 40. तांचीं शहरां व्हड आसात आनी त्या शहरांचे पागोर मळबाक लागतात. थंय बळिश्ट आनी लांब दीग लोक आसा. हेच ते डॅश. मोगाचनो, ह्या सर्व सवालांचे जापी दया करून ह्या ब्रेस्तारा सांजेर 6 वरां भितर तुमी फावीत करचे. मोगाचनो, आदल्या वस्वराचे जापी आनी तशेंच फलितांश तुमचे मुखार. Match the sayings, mention the chapter and the verses. Question 1. Come, make us gods for us. Chapter 32, verse 1. People said to Aaron. Question 2. On the first day of the first month, you shall set up the tabernacle of the tent of the meeting. Chapter 40, verse 2. Lord said to Moses. 3. Go down at once. Chapter 32, verse 7. Lord to Moses. 4. There is noise of war in the camp. Chapter 32, verse 17. Joshua to Moses. 5. You have sinned a great sin. Chapter 32, verse 30. Moses to people. 6. Who were to be the priests of Israel? Aaron and his sons. 7. 2 people chosen by God to do the artistic designs of the Ark of the Covenant and mercy seat are Bezalel and Oholiab. 8. The tent that pitched by Moses outside the camp called Tent of Meeting. 9. Offerings offered for the tabernacle by the people is called as free will offering to the Lord. 10. According to chapter 32, the writing on the tablet was of God. 11. The Lord used to speak to Moses face to face. 12. Moses cut 2 tablets of stone, took them in his hand, and went up on Mount Sinai. 13. Moses wrote on the tablets the words of the covenant, or the 10 commandments. 14. Why Aaron and the Israelites were afraid to come near to Moses when he came down from Mount Sinai? Because his face was shining. 15. Who can see God's face and live? No one. 16. My presence will go with you, and I will give you rest.
17. So now take off your ornaments, and I will decide what to do to you. 18. If now I have found favor in your sight, O Lord, I pray, let the Lord go with us. 19. The people are bringing much more than enough for doing the work that the Lord has commanded us to do. 20. Whoever has sinned against me, I will blot out of my book. 21. When Moses entered the tabernacle, the pillar of cloud descended and stood at the door of the tabernacle. 22. Apart from work which is prohibited on Sabbath day, which of these other activities is prohibited on the Sabbath day? Lighting of fire in the dwelling. 23. The Lord is jealous God, and his name is jealous. 24. Whom God has filled with the divine spirit, skill, intelligence, and knowledge. Bezalel. 25. Who spun goat's hair? Women. 26. How does the Lord describe himself in chapter 34, verse 6? Merciful, gracious, slow to anger, abounding in steadfast love and faithfulness. 27. What Moses prayed to God in chapter 33, verse 18. Show me your glory. 28. 6 times the word Sabbath or Sabbaths appear in chapter 31, verses 12 to 18. 29. Where was this written? Holy to the Lord. It was written on the rosette of the holy diadem of pure gold. 30. The main theme of chapter 39 is making the vestments for the priests. 31. The 2 tablets of the commandments were written on both sides, on the front and on the back. 32. At a point, Moses could not enter the tent of meeting because the cloud settled upon it. 33. Who washed their hands and their feet when they approached the altar? Moses and Aaron and his sons. 34. A priestly vestment made of gold, blue and purple and crimson, and of twisted linen, ephod. 35. Father of Joshua is Nun. 36. Symbolically, this picture describes the finger of God, and with his finger, God wrote the 2 tablets of covenant. 37. It speaks of the cloud and the glory of God. The cloud describes the visible manifestation of God. 38. This depiction is of golden calf, and we read in chapter 32. 39. This is the altar of incense. 40. Cut for yourself 2 tablets of stone like the first. Chapter 34, verse 1. सातव्या एपिसोडाच्या सवालांक 403 बायबल वाचप्यांनी जापी धाडल्यात. तांचे पैकी 109 वाचप्यांची सारकी जापी आमकां मेळ्ळ्यात.
बायबल वाचूंक वेळ दिवन सवालांक जापी सोदूंक प्रयत्न केल्ल्यांक जापी धाडिल्ल्यांक आनी प्रत्येक जावन सारकी जापी धाडिल्ल्यांक आमचो कापुचीन फ्रात भावांचो तुमकां उल्हास आनी अभिनंदन. 109 वाचप्यांच्यो जापी रायट म्हूण सांगूंक आज आमकां व्हड संतोश भोगता. सगळ्यांक इनाम फावो जाता वय, तरी तांच्या पैकी 6 नांवां विंचून काडून 6 इनामाचो ऐवज समासम वांटयल्या. आज इनाम जिखिल्ल्यांनी आनी हाचे पयलें 6 एपिसोडांत भोवमान लभिल्ल्या कोणेय इनाम व्हरूंक ना वा तुमकां पावोवंक ना तर तुमी म्हाका संपर्क करचे. 9482446419. ह्या ग्लासाच्या बरणेंत 109 नांवां आमी बरोवन घाल्यांत. 6 नांवां आतां आमी सोडती घालून काडटा. पयलें नांव क्रिस्टीन सिक्वेरा बिजय. दुसऱ्या नांवाक सोडती मोंती नोरोन्ना बेळमन. आतां तिसऱ्या नांवाक सोडती मारिया ॲग्नेस वेगस कुलशेकर. चवथें नांव कोणाचें येता पळोवया. हेलेन रॉड्रिगस बचपे इस्रायल. पांचवें नांव अनिता सिल्विया कॉन्चेसो पेरमाई. आनी आयचें 6वें नांव सेलिमा डिसोजा पलाडका. इनाम जिखिल्ल्या 6 वाचप्यांक तशेंच सारकी जापी धाडिल्ल्या 103 जाणांक आमचे शबासकी आनी अभिनंदन. मोगाच्यानो विजेतांक तशेंच सारकी जापी धाडलेल्या सोमेस्तांक तुमकां हांव अभिनंदन पाठयतां. येवच्या हप्त्यांत परत मेळया. द्वितीय पुस्तकांतले अध्याय 16 तावन 30 आनी 4 पर्यंत दयाकन वाचा आनी तशेंच येवच्या हप्त्याच्या अवस्वराक आमी तयार जावचें. तुमकां सोमेस्तांक परत देव बरें करूं. देवाची विस्नार आशिर्वादां हांव मागतां.
ह्या अवस्वराचो पोषक लिओ पेरेरा आनी कुटुंब कुलशेकर.